उत्पत्ती ग्रंथावस्तवर 19:15-17 एका उत्पत्ती ग्रंथावस्तवर 19:15-17 आणि उपरांत 24-26 जेनेसिस चॅप्टर 19 वर्स 15-17 पहिले वास. दीस उदेवन येताना दुतांनी लोटाक तुर्त करूंक बोल केले. लोटाक ये देवदूत येतात आणि तुर्त कर साहेब फाटी पळे नाका तुझी आस्त बदी घरदार तुका शेतां बाटा नाका तुर्त कर धांव म्हणून ताका बोल करता. उठ तुझे बायलेक आणि हांगा आसात त्या तुझ्या दोगा दुवांक घे आणि भायर सर. तुझे घर सोड तुझ्या बायलेक सांभाळ तुझ्या दुवांक सांभाळ. आता म्हणजे न्ही आता कितें अवघड करतना तुमी आसले तुमचे सुटकेस काडूंक पळयतात की या तुमच्या भुरग्यांक राखोवंक पळयता सांगा. कितें अवघड जालें भांगार आसा सुटकेस आसा तें खावंक जेवंक आसा तें पुरें आसा मेक खंय दुबाय तावन हाडली चॉकलेट आसात ती काडूंक वेता गे आमी आमचो जीव वाचोवंक वेता. तुमचो मात गे तुमच्या मोगाच्यान सो देखून हांगा दूत सांगतात लोताक तूं तुर्त कर तुज्या बायलेकी आणि तुझ्या दोगांक दुवांकी घे आणि भायर सर नाजाल्यार शाराचे केस्तीन तुमचोय जीव तुमी होगडायतल्यात. भायर सर त्या घडये पळय नाका म्हजें घर. मुखार वास. लोट कावजेलो देखून त्या मनशांनी ताच्या हाताक धरलो आणि ताची बायले आणि दोगां दुवां सवें ताका शारा भायर हाडून दवरलो. तो पळया न्ही देवदूत सांगता ताका तुर्त कर साहेबा तुर्त कर नासान वेताय जाल्यार तो आयकना. निमानी देवदूत कितें करतात अब्राहमा खातीर देव लोताक बचाव करता. देवदूतांक धाड ते देवदूत ताका वोण भायर हाडटात मात्र न्ही मुखार ऐका. ताका भायर हाडटस दुता पैकी एकल्यान म्हळें तुजो जीव राखचे खातीर पळोवन वच दोंगराक पळोवन वच तुजो जीव राखच्या खातीर तूं पळोवन वच फाटी पळय नाका आनी खंय फालक्यांनी राव नाका. मात्र न्ही तुजी आस्त आसा तुजी बदीक आसा तुजी शेतां आसा तुजी भाटां आसा तुजी गोरवां आसात आनी तुजी कितें बकरे आसा तुमचें आनी कितें आसा म्हणून फाटी पळय नाका आनी खंय फालक्यांनी राव नाका दोंगरा वयर धांवून वच दोंगरा वयर धांवून वच म्हणटा नाजाल्यार तुजो नाश जातलो. पळया न्ही आज कितले जाणां आमी फाटीं पळयता. तें बरें येलां मुखार ऐका 24-26 ऐका. सर्वेस्परान सोदोम आनी गोमोराचेर आकाशांतावन गंधकाचो आनी उज्याचो पावस वतलो. सांगल्या प्रमाणे सोदोमाचेर आनी गोमोराचेर उज्याचो गंधकाचो पावस वतलो अशें त्या शारांचो आनी सगळ्या फालक्याचो शार आनी जी येतेल्या सर्व निवास्यांचो आनी भुंयचे सगळे वनस्पतीचो ताणें नाश केलो. सगळें कांयच उरोना सगळें लासन उडयलें. गंधकाचो उजो म्हळ्यार समजता तुमकां कोंडी जावन असो गंधकाचो सरोवर म्हणटात. गंधक म्हळ्यार कितें कोत्ताय मर्क्युरी म्हणटा. मर्क्युरी म्हळ्यार कोत्ताय पडल्यार कितें जाता तक्षणा ओलपोन वेता. कांयच तुजी हाडां सयत हाडां जावन उरनात फुट जावन काले म्हणटात उदक जावन वेतात. सखड नाश करून उडयले म्हणटा. आनी त्या दाळाय इतले नाश जाता न्हय हाची बायल आसा पळय ह्या स्त्रियांक केल्ली आशा चड म्हजी साडी म्हजी आनी कालें गाडी म्हणून पळय मुखली वळ कितें म्हणटा. पूण लोटाचे बायलेन फाटीं पळयलें आनी ती एक मिठाचो कांबो जाली. दुतांनी पयलें सांगलां फाटीं पळय नाका संवसाराक फाटीं पळय नाका.